नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भारत आनी कतार हांणी आयज नवी दिल्लींत धोरणात्मक भागीदारी आनी कर सहकार्या विशीं 2 समजिकायेच्या कबलातींचेर सय करून देवाण-घेवाण केली. हे कबलाती दोनूय राष्ट्रां मदीं धोरणात्मक भागीदारी वाडोवप, दुप्पट कर टाळप आनी येणावळ करांतल्यान भौतीक चोरयो आडावप हांचे कडेन संबंदीत आसात. शिष्टमंडळ पातळेचेर जाल्ले चर्चे उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी कताराचे अमीर शेख तमीम बीन हमद अल थानी हांच्या हाजिरेंत कबलातीची आदान-प्रदान जाली. भारताकडच्यान परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर, अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन, वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल, राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजीत डोवाल आनी हेर वरिश्ठ अधिकारी हाजीर आशिल्ले. हे बसकेंत कताराचे मंत्री आनी वरिश्ठ अधिकाऱ्यां सयत उच्च पांवड्यावेले शिष्टमंडळूय हाजीर आशिल्ले. केंद्रीय रेल्वे राज्यमंत्री आनी जलशक्ती राज्यमंत्री व्ही. सोमन्ना हांणी म्हळां की केंद्र आनी राज्यांनी विकासाच्या मुद्द्यार एकत्र वावुरचें. तिरुवनंतपुरमांत केंद्रीय अर्थसंकल्प 2025-26 विशीं आयोजीत केल्ल्या म्हायती देवाण-घेवाण कार्यावळींत मंत्री उलयताले. देशांतल्या मध्यम वर्गाक वयर उबारपाचो हेतू आशिल्लो केंद्रीय अर्थसंकल्प सगळ्यांची उदरगत मतींत दवरून तयार केला, अशें सोमन्ना हांणी सांगलें. फाटल्या 10 वर्सांत देशभरांत रेल्वे क्षेत्रांत अभूतपूर्व उदरगत जाल्या. केरळाक हाचो फायदो जावचो जाल्यार भूसंपादन आनी हेर गजालींनी राज्याचो सहकार्य आवश्यक आसा, अशें मंत्री सोमन्ना हांणी फुडें सांगलें. ह्या कार्यक्रमांत वेगवेगळ्या मळावेले नामनेच्या व्यक्तींनी केंद्रीय मंत्र्यां कडेन आपले विचार मांडले. यूपीएससी, आयआयटी, जेईई, सीबीएसई आनी आयसीएसई सारक्या प्रतिश्ठीत परिक्षांतल्या टॉपर्सांनी आयज परिक्षा पे चर्चा 2025च्या 8व्या आनी निमण्या भागांत तांच्यो यशोगाथा शॅर केल्यो. बोर्ड परिक्षेंतल्या टॉपर्सांनी म्हळें की परिक्षे मजगतीं विद्यार्थी तांच्या मनांत सगळी म्हायती दवरूंक शकनात, ताका लागून परिक्षेच्या विशिश्ट विशयांचेर लक्ष केंद्रीत करप उपयुक्त ठरता. तांणी विद्यार्थ्यांक फाटल्या वर्सांच्यो प्रश्नपत्रिका सोडोवपाक सांगलें. सीबीएसई टॉपर 2022-23 राधिका सिंघलान म्हळें की अतिरिक्त क्रियाकलाप लेगीत म्हत्वाचे आसात, कारण ते आत्मविश्वास वाडयतात. आकाशवाणीचे प्रतिनिधी सांगतात की फाटल्या कांय वर्सांत परिक्षा पे चर्चा ही एक संदी म्हणून विकसीत जाल्या, जाचो उद्देश परिक्षे कडेन संबंदीत तणावाचे सकारात्मक उर्जेंत रुपांतर करप आसा. परिक्षा लागीं पावली की विद्यार्थ्यांच्या मनांत तांच्या कामगिरी बद्दल खुबशे प्रस्न निर्माण जातात. ताका लागून तांकां तणाव आनी चिंता दिसता. ह्या दबावार मात करपाक एक अनोखो उपक्रम परिक्षा पे चर्चा 2018 प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सुरू केलो, जाणें विद्यार्थ्यांक तणाव आनी चिंताक प्रभावीपणान फुडो करपाक व्हडा प्रमाणांत मदत केली. वास्तवीक प्रश्नांक संबोधीत करून आनी कृती करपायोग्य उपाय ऑफर करून प्रधानमंत्री मोदींनी धोरण आनी सराव हांच्यातलें अंतर कमी केलां. विद्यार्थ्यांक दबावा खाला वाडपाक सक्षम केलां. प्रत्येक उत्तीर्ण वर्सा सयत परिक्षा पे चर्चा हो संदेश बळकट करता की परिक्षा ही शेवट नासून सुरवात आसा. घरमंत्री अमित शाह हांणी जम्मू आनी काश्मीरांतल्या नवीन फौजदारी कायद्यांच्या अंमलबजावणी बाबत आढावो बसका घेतली. ह्या बसकेक जम्मू काश्मीराचे नायब राज्यपाल मनोज सिन्हा, मुखेलमंत्री ओमर अब्दुल्ला आनी वरिश्ठ अधिकारी उपस्थित आशिल्ले. जम्मू आनी काश्मीरांतले पोलीस, कायदे, खटले आनी न्याय वैजकीय शास्त्रा कडेन संबंदीत वेगवेगळ्यो नवीन तरतुदींची अंमलबजावणी आनी सद्यस्थितीचो आढावो घेतलो. ह्या बसके उपरांत माध्यमां कडेन उलयतना मुखेलमंत्री ओमर अब्दुल्ला हांणी म्हणलें की ह्या नवीन कायद्या बाबत जम्मू काश्मीरांतल्या लोकां मदली जागृताय करपाक प्रयत्न करतले. भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरीक सुरक्षा संहिता आनी भारतीय सक्षम अधिनियम हे नवीन फौजदारी कायदे जे फाटल्या वर्सा 1 जुलैक देशभरांत लागू केल्ले, तांचें उद्दिश्ट भारताची कायदेशीर वेवस्था अदीक पारदर्शक, कार्यक्षम आनी समकालीन समाजाच्या गरजांक अनुकूल करप आसा. प्रधानमंत्री फसल विमा योजना पीएमएफबीवायक आयज 9 वर्सां पुराय जालीं. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 2016 ही योजना सुरू केली, जाचो उद्देश पीक आनी नैसर्गिक आपत्तीन नुकसान जाल्ल्या शेतकाऱ्यांक अर्थीक सहाय प्रदान करप आसा. ह्या योजनेन नाविन्यपूर्ण कृशी पद्दतींचो अवलंब करपाक प्रोत्साहन दितना शेतकाऱ्यांचें उत्पन्न स्थिर करपाक म्हत्वपूर्ण भूमिका निभायल्या. योजनेचें यश आनी क्षमता वळखल्या उपरांत केंद्रीय मंत्रिमंडळान प्रधानमंत्री फसल विमा योजना आनी पुनर्रचीत हवामान आधारीत पीक विमा योजना 2025-26 मेरेन चालू दवरपाक मंजुरी दिली, जाचें एकूण बजेट 69,515 कोटी रुपया परस चड आसा.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.